पळय रिसेंटली इन्सिडंट जाल्लो, तुमी पळयला आसतले, बायणा म्हाज्या वॉर्डान झगडी जाली. आनी म्हाज्या वॉर्डान झगडी जेन्ना जाली पळय तेन्ना हाजेर हांवें इन्क्वायरी केली पळय, तें म्हाज्या वॉर्डाचे भुरगे न्ही, हे खंयसर तरी बायणाचे भुरगे आनी खंयसर तरी भुरगे, मांगलांचे कोण म्हणटा, कोण खाऱ्यावळ्याचे म्हणटा, म्हाका खबर ना, किंवां ते बायणा बायणाचेच म्हणटा. आनी तेंची झगडी जाली, म्हाज्या वॉर्डान झगडी जाली. आयज म्हाज्या वॉर्डान हांव लोकप्रतिनिधी आहा म्हाज्या वॉर्डाचो. म्हाज्या वॉर्डान जे म्हाका प्रॉमिनंट लोकांनी म्हटलें की बाबा आमच्या वॉर्डान झगडी जाता, रातचे तुजे तुजी एक्शन घेवपाक जाय, आनी खरोखरच एक्शन कितें घेवपाक जाय. आमची पुलीस सक्षम आनी ते आपली ड्युटी पूर्ण करीत आसा. आयज आमी पळयता हांगा दुर्गा देवी आसता किंवां नरकासूर आसतलो फाल्यां, मागीर चतुर्थी आसलेली, ह्या कारणान ते लोक खंय तरी जमता आनी ते कार्यक्रम करता. ते कार्यक्रम करता बरें करता आनी करपाक जाय, पूण त्या टायमाचेर एक भायले कोण येता अशें आनी थंय झगडी करतात आनी ती झगडी व्हडल्यार पडटा. आयज म्हाज्या वॉर्डान एक कॉलेज आसा, त्या कॉलेजीचे भुरगे आसा, तेजे कितें चेडवाक चेड्यांक लागून बारीकशी झगडी जाता आनी ती झगडी जाता. एवरी 15 दिसान झगडी जाता म्हाज्या वॉर्डान तशेंच भुरग्यांची. आनी दुसरे दिसा मागीर तेजे आपल्या ग्रुपाक हाडटा, त्या भुरग्या व्हडले आपल्या ग्रुपान आनी ग्रूप व्हड जाता. आयज वास्कोन म्हाका दिसता ग्रूप व्हड जावपाची खूब शक्यता आसा, ती आमी खंय तरी स्टॉप करपाक जाय. ताका लागून हांव एक PA एन यू एस पी एक मेमोरेंडम दिवपाक गेला की म्हाज्या वॉर्डाचेर बेज दवरून आख्खे फूल तेंचे ज्युडिशरी पडटा पळय, वास्को मुरगांव दाबोली कितें पडटा पळय, तेजेनी मातशें स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाची. हांव पॉलिटिशियन, हांव आयज पासून कसो तरी एक कोण इल्लिगल करता आनी कोण समज कोण झगडी करता ताका प्रोटेक्शन दिवचो ना किंवां ताका प्रोत्साहनूय दिवचो ना. पयलीं हांव एक सांगलां की म्हाजे सुद्दां केन्ना फोन असो येवचो ना. सो कोणी पॉलिटिशियन ह्या माध्यमाचो हांव सांगूंक सोदता पळय, ते पॉलिटिशियनांक सुद्दां असले जे झगडी जाता पळय ते झगड्याक बळी पडपाचे ना. फॅक्ट कितें आसा ते पळोवपाचें, डायरेक्ट झगडी करप सारकें न्हू. आनी खंयचे तरी जे पुलीस समज पेट्रोलियम रातचे सारके स्ट्रिक्ट दवरले, जे होलसेल बार लायसन्स जे कितें आसा पळय तेतून तेचे समज रिस्ट्रिक्शन दवरलें जाल्यार झगडी जावपाची बंद पडटली. म्हाज्या वॉर्डान जे म्हणटा पळय MPT ग्रावंड, ती ब्लॅक स्पॉट कसो आसा, ते रातचे थंयसर लोक बूम मारपाक बसता. तशेंच बुटेबाट ग्रावंड आसा, थंयसर रातची लायट नासता, थंयसर कोण बूम मारपाक बसता की भुरगे सिक्युरिटी मारता. आनी जेन्ना ते बूम मारता तेन्ना ते कितें करता पळय ते कांय कळना. तर हेजेर मातशें स्ट्रिक्ट जावपाक जाय म्हणून म्हाज्या वॉर्डाक लागून हांव मुद्दम हांगा मेमोरेंडम दिवपाक. आनी म्हाका पूर गॅरंटी आसा PA आनी DYSP जे हांगा आसा ते 100% सॉल्व करतले. आतां रिसंटली एक क्रिकेट मॅचा वयर एक झगडी जाल्ली हितून बायणान. सो ते हितून आतां आमकां दिपक कावन्सिलर, आमचो दिपक नायक कावन्सिलर मंगूरचो, तेणे आमकां एक मेमोरेंडम दिला की इन्क्रीज पेट्रोलींग करप. सो आमचें पेट्रोलींग आसता अशी म्हणटा डेली आसता, बट हेजे फुडें आमी मातशें दिसांनी फेस्टिवल आसा सारको फेस्टिवल मूड, तेज्या खातीर बारीक बारीक झगडी जावपाक लागला. सो झगडी जाली म्हणून आमी आतां थोड्यांचो पेट्रोलींग इंटेन्सिफाय करतले, चड स्टाफ घालतले, आनी आमी आतां एडिशनल स्टाफूय घालून आमी ते पेट्रोलींग करपाक आमी इंटेन्सिफाय करून चड पेट्रोलींग करतले. आनी अशें कांय इन्सिडंट जावपाक आमी आतां कंट्रोलान दवरतले. आतां इन्सिडंट बारीक बारीक अशें जायत आसता दोन ग्रुपा भितर. फेस्टिवल आतां नरकासूर जावपाचो आसा फुडें लागीं आसा, सो ते म्हणून भुरगे भायर रावून नरकासूर करतले. आनीक तशेंच आतां रिसंटली आमचो सार्वजनीक गणपती बी जालो, तितूनय लोक अशे भायर ग्रुपांनी भोंवताले आनी ते भोंवून मातशे मस्ती बी करप, बट कंट्रोल करताले आमी. सो एनीवे आतां आमकां तेंच्यांनी आमकां लेटर दिला, मेमोरेंडम दिला, आनी आमी तेंचे मेमोरेंडम घेवन तेतून आमी एडिशनल स्टाफ करून ते सगळे लॉ अँड ऑर्डर टोटल कंट्रोलान हाडून दवरले. सो तुमी कितें अशे एरियास आयडेंटिफाय करतले? आमचे म्हणजे दिपक नायक वॉर्ड नंबर 12 कावन्सिलर एप्रोच जालो आनी ताणें आमकां एक मेमोरेंडम दिलो रिगार्डींग पेट्रोलींग. ज्यो थोड्यो ज्यो एरियास आसात थंय थोडे भुरगे बसतात आनी मागीर ती बसतात पितात आनी तांची मदीं मागीर ग्रूप फायट्स जातात. आनी ह्यो आजकाल पयलीं एक इन्सिडंट जालो बायणा, सो ताका लागून तो स्पेशली आयिल्लो. सो सांगपाचें म्हणल्यार पळय हें पेट्रोलींग म्हणटा तें आमचें चालूच आसा आनी हाजे पयलीं हांवें हे ज्यो ग्रुप्स पळय बसतात तांचेर हांवें पयलीं साकूनच एक्शन घेवपाक स्टार्ट केल्लें आसा. कित्याक खंयचोय जर ग्रूप बसलो हांव रावता आनी तांकां अडकिता आनी कित्याक बसल्या तें विचारता. कित्याक ते ग्रूप बसप मागीर तातूंत भितर आर्ग्युमेंट जावप मागीर तातूंतल्यान मागीर झगडी जावप हें चालूच आसता. आनी अशें की रस्त्यार बसून पिवप रस्तो पिवपा खातीर नासता. सो तसले जर कोणी दिसले हांवें म्हजे कडल्यान आनी तांकां कांयच ना, हांव डायरेक्ट तांचेर कितें आसा तें लिगल एक्शन घेतलें. आनी जे थोडे पळय मिस्चिवियस भुरगे आसात तेय नोटेड केल्ले आसात, हाजे पयलीं तांकां हांवें हाडिल्ले आसात. आनी तांकांय म्हजी स्ट्रिक्ट वॉर्निंग आसा की तसली जर करतना जर म्हाका मेळ्ळें की हांव ग्रूप फायट, हांव ग्रूप फायट म्हाका खपोवनूच घेना. कित्याक जंय खंय हांव वता खंयच्याय ज्युरिस्टिक्शनाक खंयच्याय पुलीस स्टेशनार वता ग्रूप फायट्स म्हणल्यार हांव म्हज्या हाता पासून 100 पयस दवरतां. आनी ग्रूप फायट्स हांव केन्नाच खपोवन घेवच ना हें हांवें पयलींच सांगलां. आनी म्हजो तांकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा की हे ग्रूप फायट्स गँग वॉर ते म्हजे म्हऱ्यांत चलपा ना. आनी हाजे फुडें जर कितें जालें हांव स्ट्रिक्टांतली स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो तांचेर, हें हांवें पयलींच सांगलें आनी हांव घेतलोय बी. म्हजे तांकां इतलोच रिक्वेस्ट की रातची 11 जाली की आनी आपआपली घरां वचचें,
आनी रस्त्यार पे जे सोरो हे पिता ते बंद करचे कित्याक हांव आनी आमी सांगून सांगून तकले कित्याक आमी अवेरनसय केलें पूण तांकां जर कळना जाल्यार आमकां मागीर स्ट्रिक्टली वचचें पडटलें हांव तांकां एक वॉर्नींग म्हणलें आतां. थँक्यू.